आयज कैवल्य स्वामीचें हो हॉल आसा तें आयज आमच्या गिरीश मुस्कयकर जो आयज वाडदीस आसा, त्या निमतान आयज उद्घाटन जाल्लें आसा. हो जे उद्घाटन हे ह्या वाड्याचे वार्ड नंबर 6 खवलेभाट चिंबेल हो ह्या वाड्यार हे हॉल जाल्लें आसा. हांव खऱ्यांनीच गिरीश भाई thank you म्हणटा, कित्याक जे हॉल आसले आमकां चिंबला सद्याक बारीक प्रोग्राम करता जाल्यार हॉल नासलो, पूण आयज उमेद दिसली की सराच्या गिरीश भाईच्या निमतान हॉल ओपनींग जालें. हो इशू खूब जाय आसलो. तशेंच आमी चिंबलकर देवळा कडेन हॉल घेतलेले, तर बारीक कारणाक लागून तो पेंडींग आसा. आनी हांव आयज गिरीश भाईच्या ह्या बर्थडे निमित्त सांगता, आमच्या चिंबला गांवात जायतीं कामां केल्लीं आसा. आयज गिरीश भाई आमचे आयज हे हॉल उद्घाटन जाल्लें आसा. तशें लास्ट आमी गेल्या विकान आमी चिंबलकर देवीची आमी घुमटी ओपन केल्ली आसा. तशेंच थोड्या दिसांनी आमी क्रिमोटोरियम जी हिंदू क्रिमोटोरियम आहा तीय ओपनींग करपाचो आसा. जायते थोड्या दिसांनी आमी लोकेश्वर कॉलनीन आमी भटजीक आमी स्टोर रूम बांदून दिल्लो आसा. आनी आमी फाटल्या दिसांनी आनी एक इंदिरा नगर आमी एक क्रिमोटोरियम ओपनींग केली आसा. जायतीं कामां ओपनींग केली. सांगतले जाल्यार म्हणजे लिस्ट आपल्या असो आमचो लिडर आयज आयज बरें दिसता की आमकां आयज तेच्या मार्गदर्शन आमी फुडें वयता आनी कित्याक सांगूंक बरें दिसता, एकामेकाचें आमचें बॉन्डींग करता. हांवूय ताका ना म्हणना की तोवूय म्हाका ना म्हणना. वांगडा चलता आमचो एमएलए, तसो आमचो सरकार आसा, आमच्या वांगडा आसा. एज अ मंडळ अध्यक्ष म्हणून हांव आयज सरकार, बीजेपीचो मंडळ अध्यक्ष म्हणून आसा. त्या निमित्तान हांव आमच्या सरकाराकूय हांव thank you म्हणटा, कित्याक लागून की आयज सरकाराचें इतकें डेव्हलपमेंट जावपाचें म्हणजे ताका सदांच आमकां सपोर्ट केलात म्हणून आमी आयज thank you म्हणटा ह्या निमित्तान. तशेंच ह्या वाडदिसाच्या निमित्तान हांव गिरीश भाई हार्दीक शुभेच्छा दिता. म्हाजो वाडदिवस हांवें सेलिब्रेट करूंक ना आनी हे वाडदिवसाचें अशें नासलें. आमचो एक चार कडेन म्हजें आयज उक्तावण आसलें एक, त्या हितून निमतान आयज आमचें चिंबल आमच्या गवळे भाटान ह्या सभाघराचें उद्घाटन आमी पयलें ठरलेलें आनी आज ताजें उक्तावण आमचो आमदार, आमचो जिल्हा अध्यक्ष आमचो शंकर चोडणकर, तशेंच आमचो सरपंच ह्या चिंबल भागाचो बाब संदेश शिरोडकर, तशेंच बाकी सगळे हितून हो आयज आमचें उद्घाटन जाल्लें आसा. त्या निमतान हांवें आयज सेवा कार्य आयज आमचें हेल्थ सेल्फ आमचें हेल्थ कॅम्प दवरलेलो. ते हेल्थ कॅम्प आमचो चालू आसा. सगळे तरेचे हेल्थ कॅम्प आमचे आसा, डेंटिस्ट जावं, I camp जावं, कॅन्सर, सगळे हे चालू आसा. आनी एज अ झेडपी म्हणून हांवें आतां संदेशान तुमकां सांगलें, पूण हांवें ह्या म्हाज्या टर्नओवर सगळ्या हितून जी कामां जाल्या ती हांवें खूब म्हजे कडेन जाता तशें हांवें कामां केल्या. आनी हेजे सगळे सहकार्य जर आयज दिना जाल्यार म्हाजे भारतीय जनता पार्टीचो पक्ष प्रदेशाध्यक्ष आमचो आदलो प्रदेश तानावडे सर, तसोच आमचो आतांचो अध्यक्ष आमचो दामू नायक, त्याच बरोबर आमचो गोंयचो आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत भाऊ, श्रीपाद भाऊ, हाजे हेजे इम्पॉर्टंट म्हाका सगळें आहा. श्रीपाद भाऊ, हांव जवळ जवळ स इलेक्शनां श्रीपाद भाऊचो हांव येयला आनी जवळ जवळ पार्टीचो आयज 36 इयर्स आतां म्हाका पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून. आनी ह्या निमतान हांवें हांव 2002 सालान पंचायतीन पंच म्हणून गेलो, डेप्युटी सरपंच जालो, सरपंच जालो, आज जिल्हा पंचायत मेंबर म्हणून जालो. अशी हांवें म्हाज्या भितर पदां हांवें हें केल्लीं आसा. आनी त्या बरोबर हांव पार्टीचो ओबीसी मोर्चाचोय म्हणून आसा काम करता. हांव म्हाजें सगळें का म्हणजे काम जें आहा पळय तें म्हाज्या लायफान हांवें चडशें पार्टीच्या वतीन सगळें भरपूर कामां करून आयज पक्षाचें नांव सुद्दां वयर काडलेलें आसा. आनी ह्या भागान चिंबेलान, चिंबेल मतदारसंघ म्हणटा पळय तितलें खुबशीं, जावं ती क्रिमिटोरियम जावं, जावं ते सभागृह, एक बरें व्हडलें सभागृह मेरशेन हांवें बांदलेलें आहा. विश्वकर्मा समाज ह्या लोकांच्या हितून ते एक आमचें एक फुडें ल्हानशें देवूळ आसा तें कळंबा देवी, हांवें हें व्हडलें बांदलेलें आसा. अजून उक्तावण जावना, तेजें उक्तावण जावपाचें आसा. त्याच बरोबर आयज सभागृह जाता, तशें आमचें दत्तेश्वर कॉलनी वयर हांवें तांकां बरें ब्युटिफिकेशन करून तांकां सभाघर ल्हानसो स्टोर रूम दिल्लो आसा. तशेंच बाकीची लोकांक जे आमचे सीसीटीव्ही कॅमेरा म्हूण, सावंड सिस्टम म्हूण, ते चेअर्स म्हूण, हे सगळे आमच्या जिल्हा पंचायतीचे जे कितें मेळटा तितकें ते एक फंड हांवें म्हाजो असो व्यर्थ करूंक ना, असो भायर सोडूंक ना. जो मेळटा तेजो फायदो घेतला. त्याच बरोबर हांव आमचो जिल्हाध्यक्ष तेकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा, तेणी म्हाका सहकार्य केलें. सीओ आमचो गावडे, अजय गावडे, तेणी सहकार्य केल्लें आहा. देव आमचो देवेंद्र आर्लेकर हेय सपोर्ट करताले. त्याच बरोबर हांव सगळे झेडपी मेंबर म्हाजे वांगडी आसा तेंकांय हांव सहकार्य करता. तेंच्यांनी वेळान टायम टू टायम जेन्ना म्हाका गरज पडल्या फंड्साची, तेंच्यांनी आपलो फंड सुद्दां म्हाका शेअर केल्लो आसा. जो आमचो आदलो अध्यक्ष कार्तीक कुर्लेकार, जावं आमचो धाकू मडकयकार, जावं आमचो गोपाळ सुर्लीकार. जावं दीक्षा कानगो, अशें खूब म्हाज्या मेंबरान म्हाका सगळ्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा. आनी हांवें जी कामां केल्या पळय ह्या जिल्ला भितर, म्हाका खरेंच म्हाका एक संदी दिली आनी हांव पक्षाचोय आभारी आहा, कित्याक म्हाका पक्षान सदांच म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतय सपोर्ट केल्लो आसा. आनी जी उरल्या ती कामां आनीक 6 म्हयने म्हाजो कारकीर्द उरला झेडपी म्हणून, तरी सुद्दां ह्या 6 म्हयन्या भितर आनी जवळ 7-8 तरी कामां जातली इतकें हांव सांगता सगळ्यांक. तुमच्या वतीन हांव सगळ्या जनतेक सांगूंक सोदता, म्हाज्या मतदारसंघात लोकांक सांगूंक सोदता आनी हांव सगळ्यांक हांव देव बरें करूं.